वाडत वचपी नितळसाण प्रश्नांक लागून सालसेतांत हुस्को निर्माण जाला, जंय आल्लेम नुवेम बायपास हेर दुयेंसां जावपाची शक्यता आसा। त्या खातीर थंयच्या लोकांनी बेगोबेग कारवाय करपाचो उलो मारला। आल्लेम नुवेम बायपास रस्तो सध्या कोयरान भरिल्लो आसा। रस्त्याच्या दोनूय वटांनी सुमार 1 ते 2 किलोमीटर मेरेन कोयर पाताळ्ळा अशें थळाव्या लोकांनी सांगलां। हे परिस्थितीक लागून अप्रिय नदर निर्माण जाल्याच, पूण नितळसाण, दुर्गंधी आनी पर्यावरणाचें नुकसान हाच्या विशीं भंय निर्माण जाला। एकठांय जाल्लो कोयर निवळ करचो अशें तांणी आतां ह्या राया पंचायतीक उलो मारला। हो कचरो मेन रोडाचेर हे लोक भायले कोण हाडून हिंगा उडयता। चिकन बीन सगळे हिंगा चिकनाचो वेस्ट उडयता। हिंगा सारको वास सोंसपाचो ना। हिंगा लोक आमचे भुरगे इस्कॉलाक बीन वयता, वेर्ना नुव्या, तांकां सगळे घाण ही सगळी। आनी हिंगा कचरो हाडून उडोवन सगळे हिंगा डेली हें पळयता हांव सगळे। हिंगा कोण एक्शन घेना ना म्हूण आमची राय पंचायत आहा। आतां आमचे न्यूली सरपंच जाला बेला बाय, ताका हांव सांगतलो हेचेर मातशें हें घे म्हूण। आनी पंचायताकूय सांगता सगळ्यांनी हें एक्शन घेवचें आनी हिंगा नेक्स्ट टायम हें करूंक उडोवपाक मातशें तुमी एक्शन घेवचें। नाजाल्यार हिंगा कॅमेरा बीन बसयचे, फायन बीन मारून तांकां कोण हाल्यां सांपडटा तांकां फायन मारचो। हे पंचायता कडेन हांव रिक्वेस्ट करता। आयज आमी आसा आल्लेमच्यान जो नुया बायपास रोड आसा थंय पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 1 किलोमीटर रस्त्यार सगळ्याक कचरो उडयल्लो आसा आनी सगळो वास मारपाक लागलेलो आसा। तेन्ना आमी एका लोकल मनशाक विचारले, लोकल भुरग्याक जेन्ना हांगा विचारले तेन्ना ताणें सांगलें की हांगा खंय तरी ही सगळी घाण जाल्ली आसा, खंय तरी पंचायतीन हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा, सरकारान हितून खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा। आनी ताणें सांगलें की जेन्ना ट्युरिस्ट जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना ही सगळी घाण हांगा पळोवची पडटा आनी हांगा नियर बाय जेन्ना घरां आसा तेन्ना घरानूय खंय तरी तो वास वयता आनी चडसो आसता तो हांगा चिकन वेस्ट जे थोडे हाडून उडयता, जे चिकन सेल करपी आसा तेंचेरूय खंय तरी आयज हांगा एक्शन जावपाची गरज आसा। हांगा कोण पंचायत लागता, कोण लागता तेंच्यांनी कॅमेरा घालून खंय तरी तेंचेर कोण जे हांगा कचरो उडयता, वेस्ट उडयता तेंचेर एक्शन घेवपाची आयज गरज आसा। आनी आयज हांगा पळोवन येयल्यार सगळ्या वास आनी वाऱ्यान ज्यो ह्यो प्लॅस्टीक पिशवी आसा त्यो सगळ्या जळामळा वयता। दोनी सायडी शेतां आसा, हांगा थोड्यांची घरां आसा, सगळ्याक पोल्युशन हे जाता आनी हांगा येता तेन्ना वेगळोच वास येता।